नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. भारतरत्न डॉ बाबासाहेब आंबेडकर हांच्या जयंतीच्या फाटभुंयेर भाजपा पक्षा वतीन 13 ते 25 एप्रील मजगतीं वेगवेगळ्या कार्यावळींचें आयोजन केलां. देशभरा सयत गोंयांतूय भगवान हनुमानाचो जल्मोत्सव व्हडा भक्तिभावान मनयलो. गोंयचे पंढरपूर म्हणून फामाद आशिल्ल्या विठ्ठलापूर सांखळीत फाल्यां श्री विठ्ठल मंदिरांत चैत्र उत्सव सुरू जातलो. गोंय शालांत मंडळान 10वे खातीर आयज सावन पुनर्मुल्यांकन वा फेर तपासणी खातीर अर्ज करपाक आपलें पोर्टल उक्तें केलां. आतां पुराय खबरो. 14 एप्रिलाक भारतरत्न डॉ बाबासाहेब आंबेडकर हांच्या जयंतीच्या फाटभुंयेर भाजपा पक्षा वतीन 13 ते 25 एप्रील मजगतीं वेगवेगळ्या कार्यावळींचें आयोजन केलां. 13 एप्रिलाक वेगवेगळ्या वाठारांत आशिल्ल्या बाबासाहेबांचे पुतळे नितळ करप तशेंच पुतळ्या सामकार मेणवाती पेटोवन तांकां आर्गां दिवपाची कार्यावळ जातली. जाल्यार 14 एप्रिलाक भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यालयांनी आंबेडकर जयंती मनयतले अशी माहिती भाजपाचे सरचिटणीस आनी ह्या कार्यावळीचे संयोजक अॅडव्होकेट नरेंद्र सावयकार हांणी दिल्या. ते पणजी भाजपा मुख्यालयांत घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत उलयताले. ह्या कार्यावळी सयत 21 एप्रिलाक मडगांवां आनी 22 एप्रिलाक म्हापशां बाबासाहेब आंबेडकर हांच्या देशा खातीर योगदाना विशीं माहिती दिवपी खासा परिशदेचें आयोजन केलां अशी माहिती सावयकार हांणी दिली. बाबासाहेब आंबेडकर हांणी देशाक एक घटमूट संविधान दिलें. तांणी दलीत समाजाच्या उदरगती खातीर काम केलें. बायलांक हक्क दिवप, शिक्षण क्षेत्र तशेंच अर्थीक मार तांणी केल्लें काम म्हत्वाचें आसा आनी तांच्या ह्या कामाची म्हायती आयच्या पिळगे मेरेन पावोवपाक जाय अशें मत ह्या वेळार भाजपाची राष्ट्रीय सचीव अलका गुजर हिणें मांडलें. पुराय देशा वांगडा दक्षिण गोंयांतूय हनुमान जल्माचो उत्सव आयज व्हडा उमेदीन मनयलो. दक्षिण गोंयांतल्या वेगवेगळ्या हनुमान मंदिरांनी ह्या निमतान आयज सकाळसान धार्मीक कार्यावळी चालू आशिल्ल्यो. दक्षिण गोंयांतलो सगळ्यांत व्हडलो हनुमान जल्माचो सुवाळो काकोडे कुडचडे हांगाच्या मारुतीगड संस्थानांत जालो. ह्या निमतान सकाळीं 6:30 वरांचेर फांतोडेर धार्मीक कार्यावळींनी हनुमान जल्माची कार्यावळ जाली. मडगांवां दवर्ली, पेड खारेबान, शेल्डे केपें हांगच्या मारुती मंदिरांत जल्मोत्सवाची कार्यावळ जाली. फोंडें तालुक्यांतल्या वेगवेगळ्या मारुती मंदिरांत आयज हनुमान जल्माचो उत्सव व्हडा उमेदीन आनी भक्तिभावान मनयलो. हे निमतान आयज सकाळसान धार्मीक कार्यावळी सुरू आशिल्ल्यो. वारखणे हांगा त्या निमतान हनुमानाची पालखी पुराय फोंड्या शारांत भोवली. बोरीच्या मारुतीगडाचेर हनुमान जल्माच्या मुहूर्ताच्या आदी किर्तन जालें. कवळेच्या मारुतीगडाचेर म्हालसा मंदीर मार्दोळ, बोरीच्या नवदुर्गा मंदिरांत मारुतीच्या मुर्तीचेर अभिशेक करून उपरांत सकाळीं मारुती जल्माचो पाळणो जालो. दिवचल म्हालांतल्या विठ्ठलापूर, गिमोणे, वरगांव, मये, नार्वे मुळगांव, दिवचल, कारापूर, हरवळे आनी हेर मारुतीच्या मंदिरांनी आयज वेगवेगळ्या देवळांनी हनुमान जल्मोत्सवा निमतान विंगड कार्यावळी जाल्यो. राजधानी पणजे सयत राज्यांतल्या जायत्या सुवातींनी हनुमान जल्मोत्सव उमेदीन मनयलो. हे निमतान वेगवेगळ्यो धार्मीक आनी सांस्कृतीक कार्यावळींचें आयोजन केल्लें. पणजेच्या मारुतीगड हांगा हनुमान जल्मोत्सवा निमतान भजन आनी किर्तना उपरांत हनुमान जल्म सुवाळो जालो. गोंयचे पंढरपूर म्हणून फामाद आशिल्ल्या विठ्ठलापूर सांखळेत फाल्यां श्री विठ्ठल मंदिरांत चैत्र उत्सव सुरू जातलो. फाटले 6 दीस देवळांत विंगड धार्मीक तशेंच सांस्कृतीक कार्यावळींचें आयोजन चालू आसा. चैत्र उत्सवाच्या निमतान विठ्ठलापूर सांखळेच्या श्री विठ्ठल मंदिरांत सकाळीं धार्मीक विधी, पुजापाठ, तीर्थप्रसाद, कीर्तन प्रवचन ह्या सारक्यो कार्यावळी आयोजीत केल्यात. फाल्यां फांतोडेर 5 वरांचेर गोंयचो फामाद पारंपारीक वीरभद्र सुवाळो जातलो. उपरांत राणी परिवाराच्या वतीन आनी मानगराच्या वतीन रथोत्सव जाले उपरांत चैत्रोत्सवाची सांगता जातली. गोंय शालांत मंडळान 10वेचो निकाल जाहीर केले उपरांत आतां आयज सावन पुनर्मुल्यांकन वा फेर तपासणी खातीर अर्ज करपाक आपलें पोर्टल उक्तें केलां. जे विद्यार्थ्याक आपल्या पेपराची फोटोकॉपी पळोवपाची आसा ताका दर विशयाक ₹350 शुल्क भरून ताचो अर्ज 15 एप्रील मेरेन करचो पडटलो. पेपराच्या फेर तपासणी खातीर दर पेपरा फाटल्यान ₹700 भरून 19 एप्रील मेरेन अर्ज करपाची मेकळीक आसा. आपल्या उत्तरपत्रिकेची फोटोकॉपी पळोवन समाधान जावंक ना आनी आपल्याक चड गूण मेळूं येता अशें दिसत आसल्यारूच त्या विद्यार्थ्यान फेर तपासणी खातीर अर्ज करचो आनी मंडळाचो आनी आपलो वेळ वाटावचो अशें आवाहन मंडळाचे अध्यक्ष भागीरथ शेट्टी हांणी केलां. गोंय शालांत मंडळाची 10वेची पुरवणी परीक्षा 5 मे दिसासावन सुरू जातली. खासदार सदानंद शेट तानावडे हांणी आज दनपारात राळगांवच्या श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियमांत चलपी पयल्या गोंय वेवसायीक सुरक्षीतताय आनी भलायकी एक्स्पो आनी शिखर सभेची पळोवणी केली. तशेंच तांणी कांय प्रात्यक्षिकांय पळयलीं आनी एक्स्पोंतल्या वेगवेगळ्या स्टॉलांची पळोवणी केली. पयल्या गोंय वेवसायीक सुरक्षीतताय आनी भलायकी एक्स्पो आनी शिखर सभेत व्हडा प्रमाणांत विद्यार्थी, तज्ञ, उद्देजक आनी वेवसायिकांनी वांटो घेतला. 10 तारखेक मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांणी ह्या एक्स्पोचें उक्तावण केलें आनी आयज तिसरो आनी निमणो दीस. असो एक्स्पो गोंया खातीर उपेगी पडटा आनी नव्या तंत्रगिन्यानाची आनी उपकरणां विशीं म्हायती मेळटा अशें तानावडे हांणी सांगलें. पणजी वेधशाळेन नोंद केला त्या प्रमाण पणजेत कमाल तापमान 34.6 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां तर किमान 24.6 डिग्री सेल्सियस दाबोळे नोंद जालां आनी हवेंतली आर्द्रता 85% नोंद जाल्या. राज्यांत फुडले 4 दीस 35 ते 26 डिग्री सेल्सियस तापमान आसतलें आनी आज पावस पडपाची शक्यताय आसा आनी फुडले 4 दीस हवामान वताळ आसलें तरी कांय दुर्गम वाठारांनी दमट उश्ण तापमान आसूं येता. वारे वऱ्याक 45 ते 50 आनी 55 किलोमीटर वेगान व्हांवतले देखून नुस्तेमारांनी खोल दर्यांत वचचें न्हय अशी शिटकावणी वेधशाळेन दिल्या. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रा वयल्यान आयकतात.
भारत सरकारच्या माहिती आणि प्रसारण मंत्रालयान संवसारीक ऑडिओ व्हिज्युअल आणि मनरिजवण शिखर परिषद म्हळ्यार वेव्ज 2025 आयोजित केल्या. एनिमेशन, गेमिंग, स्पोर्ट्स, कॉमिक्स, फिल्म मेकिंग अशा साबार आव्हानांनी तुमच्या प्रतिभेचे प्रदर्शन करपाची संद साधपाक क्रिएट इन इंडिया चॅलेंज वरवीं ह्या उपक्रमात वांटेकार जावं येता. अधिक माहिती खातीर www.wavesindia.org ह्या संकेतथळाक मुजरत भेट दियात. आकाशवाणी पणजी आता मुखावेल्यो खबरो. राज्यपाल पी.एस. श्रीधरन पिल्लय हांणी गोंयच्या लोकांक बैसाखी निमतान खास करून शीख बांधवांक हार्दिक शुभेच्छा दिल्यात. राज्यपालान आपल्या संदेशांत म्हळां की बैसाखी हो शीख समाजाचो एक म्हत्वाचो उत्सव जो व्हड उमेदीन मनयतात. 1699 वर्सांत ह्याच दिसा 10वे शीख गुरू गोविंद सिंग हांणी खालसा पंथाची स्थापणूक केली म्हणून ताका व्हड धार्मीक म्हत्व आसा. बैसाखी उत्सवाक लागून शीख समाजाच्या नव्या वर्साची सुरवात जाता. भारतांत धार्मीक, सांस्कृतीक, आध्यात्मीक आनी सामाजीक म्हत्वाचे जायते उत्सव आनी परंपरा आसा. खोशी आनी उमेद हाडपा वांगडाच राष्ट्रीय एकचार आनी सामाजीक एकचार वाडोवपाक उत्सवांचो म्हत्वाचो वांटो आसा. अंदूच्या बैसाखी उत्सवाक लागून सगळ्यांक चड सूख आनी समृद्धी मेळची अशी आस्त राज्यपालांनी उक्तायल्या. गोंय वीज खातें, गोंय उर्जा विकास एजन्सी म्हळ्यार गेडा वांगडा छप्पराचेर सौर यंत्रणे खातीर प्रोत्साहन दिवप, बायोगॅस प्लांटाक अनुदान दिवपा सयत वेगवेगळ्या येवजण्यां वरवीं निवळ रांदपाक उर्बा दिता. राज्यांतल्या 6 तालुक्यांतल्या 650 आंगणवाड्यांक इंडक्शन कुकटॉप वांटपा खातीर आयोजीत केल्ल्या कार्यावळीत उलयतना गोंय विनामूल्य वीज येवजण आनी इलेक्ट्रॉनिक मोबिलिटी प्रमोशन पॉलिसी ह्या उपक्रमा वरवीं इलेक्ट्रीक रांदचे कुडीचे दिकेन वचपाचेरूय लक्ष केंद्रीत करता अशें उर्जा मंत्री रामकृष्ण उर्फ सुदीन ढवळीकर हांणी सांगलें. उर्जा खात्यान उर्जा कार्यक्षमता ब्युरोच्या सहकार्यान पर्वरीत सचिवालयांतल्या सेमिनार हॉलांत ही कार्यावळ घडोवन हाडली. उर्जेचे स्रोत म्हत्वाचे आशिल्ल्यान ताची जतनाय घेवप आनी ताचो योग्य वापर करप गरजेचें आसा अशें मंत्री ढवळीकर हांणी सांगलें. निवळ रांदपाच्या कार्यावळीचो एक भाग म्हणून इंडक्शन कुकटॉप दिले. ह्या येवजणेचो फायदो सत्तरी, दिवचल, बार्देस, फोंड्या, सालसेत आनी केपें ह्या 6 तालुक्यांतल्या आंगणवाडींक जातलो. फुडल्या तेंपात हेर तालुक्यांतल्या उरिल्ल्या आंगणवाडीचो ह्या येवजणे खाला आस्पाव जातलो. नोडल अधिकारी, राज्य नियुक्त एजन्सी आनी अधीक्षक अभियंता वीज विभाग मयूर हेदे आनी हेर मानेस्त ह्या वेळार हजर आशिल्ले. 14 एप्रिलाक सकाळच्या 9 वरांचेर अग्निशामक दळ प्रशिक्षण मैदान सांतिनेज पणजी हांगा जावपी राष्ट्रीय अग्निशामक सेवा दीस सुवाळ्याक मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत मुखेल सोयरे आसतले आनी मुखेल सचिव IAS डॉ व्ही कांदिवेलू मानाचे सोयरे आसतले अशी माहिती उजो पालोवपी आनी आपतकालीन सेवा संचालक नितीन रायकार हांणी दिल्या. 1944 वर्साच्या मुंबय गोदी स्फोटात जाल्ल्या तेन्ना आपल्या प्राणाचें बलिदान दिल्ल्या धाडसी उजो पालोवपी दळाच्या जवानांक श्रद्धांजली ओपपा खातीर भारतांत दर वर्सा 14 एप्रिलाक राष्ट्रीय उजो पालोवपी दीस मनयतात. हो दीस फक्त तांच्या धाडसाचो उगडासूच करता अशें न्हय तर आयच्या नेटान विकसीत जावपी शारी परिदृश्यांत उजो पालोवपा विशीं जागृताय, तयारी आनी आळाबंद हाडपाच्या प्रतिबंधात्मक धोरणाचें म्हत्व कितलें आसा हाची एक याद करून दिवपी काम करता. राष्ट्रीय उजो पालोवपी सेवा दीस 2025चो विशय कम टुगेदर टू इग्नायट फायर सेफ इंडिया हो विशय आसा जो सामुहीक जापसालदारकेची खर गरज उजवाड येता. हे निमतान उजो पालोवपी आनी आपतकालीन सेवा संचालनालय 14 एप्रील ते 20 एप्रील मेरेन सप्तकात प्रभावी कार्यावळीच्या माळे वरवीं उजो पालोवपाची सुरक्षीतताय वाडोवपाचे राष्ट्रीय मोहिमेत कांय कार्यावळीचें आयोजन करता. शाळांनी, कामाच्या सुवातींनी आनी निवासी संकुलात उजो पालोवपाचो अभ्यासक्रमा अंतर्गत विद्यार्थ्यांक, कर्मचाऱ्यांक आनी अग्निसुरक्षा तंत्रात प्रशिक्षीत करपाक परस्पर संवादी सत्रां आयोजीत करतले. उजो पालोवपा विशीं भौशीक जागृताय मोहीम हातूंत टाळटा येवपी अपघात उणे करपा खातीर गरजेच्या उजो सुरक्षेच्या पद्दतीचेर भर दिवपा खातीर सोशल मिडिया, प्रिंट माध्यमां आनी समुदाय कार्यशाळा वापरून भौशीक प्रसार कार्यावळी, उजो सुरक्षीतताय तंत्रज्ञान प्रदर्शनां हातूंत भौशीक आनी खाजगी आस्थापनांनी उज्याचो सोद घेवप, आळाबंद हाडप आनी बचावाच्या उपकरणांचे नवीनतम प्रगतीचें प्रदर्शन करप हें आसा. उजो पालोवपी दळाच्या समर्पण आनी धाडसाक मान दिवप हातूंत उजो पालोवपी दळाच्या निस्वार्थ सेवेची आनी जिवीत आनी मालमत्तेचें रक्षण करपाक तांच्या म्हत्वाच्या भुमिकेची दखल घेवपाक सन्मान समारंभ आयोजीत करतले. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. भारतरत्न डॉ बाबासाहेब आंबेडकर हांच्या जयंतीच्या फाटभुंयेर भाजपा पक्षा वतीन 13 ते 25 एप्रील मजगतीं वेगवेगळ्या कार्यावळींचें आयोजन केलां. देशभरा सयत गोंयांतूय भगवान हनुमानाचो जल्मोत्सव व्हडा भक्तिभावान मनयलो. गोंयचे पंढरपूर म्हूण फामाद आशिल्ल्या विठ्ठलापूर सांखळेंत फाल्यां श्री विठ्ठल मंदिरांत चैत्र उत्सव सुरू जातलो. गोंय शालांत मंडळान 10वे खातीर आयसान पुनर्मुल्यांकन वा फेर तपासणी खातीर अर्ज करपाक आपलें पोर्टल उक्तें केलां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटले फाल्यां सकाळीं 7:25 नमस्कार.